की देर इज अ न्यू एंगल दॅट इज कम नाव. कोणे तरी ताजो फोटो थंय जेवताना काडलो. तो फोटो परत ताणें कोणाक तरी धाडलो. तातूंत तो आयडेंटिफाय जालो आनी तो जेवून भायर येतकच ताका मारलो. सो म्हाका दिसता दिस इज अ व्हेरी important piece of evidence which up to now has not come to the fore. Now that it has come and now that it has become open, म्हाका दिसता हे पुलिसेन इन्व्हेस्टिगेट कित्याक करूंक ना हो एक प्रश्न जाता. आनी पुलिसेचे इन्व्हेस्टिगेशन जर इनकम्प्लीट आसा जाल्यार गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा इज जस्टीस फॉर गोवा म्हणून ही जी संघटना घडयल्या तांचे मुखार पावल मारपाक सगळे गोंयकारांनी तांकां आदार करपाची गरज आसा. म्हजे पक्षाचे वतीन हांव तांकां सपोर्ट दाखोवपाक हांगा आयलो आनी आमी ह्या ऑर्गनायझेशनाच्या बॅनराच्या खाला ह्या इश्यूचे लॉजिकल कन्क्लुजन फुडें व्हरपाक आमी तांचे बरोबर आसतले. हांगा गरज अशी आहा की ही वस्त अशी घडणूक केन्नाच गोंयांत जावंक ना. प्राणघातक हल्लो एक एसटी एक्टिविस्टाक म्हणल्यारूच एक एसटी राम जो सत्या खातीर झगडटा ताका ह्या रामराज्यान बीजेपीच्या रामराज्यान खोटांनी मारतात. ताजेर प्राणघातक हल्लो दिसा ढवळ्या गोंयच्या राजधानीन जाता. ही वस्त परती जावंक जायना आनी ही वस्त करपी कोण रिस्पॉन्सिबल आसा, कोणा खातीर ही वस्त जाल्या हें पळोवपाक सगळे गोंयचे लोकांक उत्सुकता आसा. गोंयचे लोक फुडें आयल्यात आनी तांकां हें इन्फॉर्मेशन मेन जाय. अशें तशें हाका धरलो ताका धरलो म्हणून ते सॅटिस्फायड ना. ते उलयता ते सारकें. पुलिसेन सारकें इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनीक रूट ऑफ द इश्यू म्हणटा तो काडचो. ना जाल्यार स्पेक्युलेशन वाडटलें, कोणाचेरूय येवंक शकता आनी मागीर तो कोणाचेर आयलें तोच एक्यूज जाता. आमकांय तें नाका. आमकां खरो एक्यूज जो कोण आसा तो आयडेंटिफाय जाल्लो जाय आनी हो आयडेंटिफाय जर जावंक जाय जाल्यार पुलिसेन इन्व्हेस्टिगेशन बरे भशेन करूंक जाय. आनी पुलीस जर इन्व्हेस्टिगेशन करना जाल्यार गोंयचे जनतेन उठूंक जाय. आनी उठपाचो जो तांणी कॉल दिला 48 आवर्साचो, ते 48 आवर्साचो कॉल म्हाका दिसता सारको आहा. पुलिसेन 48 आवर्सान सगळ्यांक धरले अशें म्हणून जर दाखयलां जाल्यार हें मेन पीस ऑफ एविडन्स जें आज मेरेन भायर नाशिल्लें हें आज मेरेन कशें येवंक ना. आनी हो पार्ट इन्व्हेस्टिगेट तांणी कसो करूंक ना. ते हॉटेलांत ती सीसीटीव्ही तांणी वचून चॅक कशी केली ना आनी केली जाल्यार त्या मनशाक धरलो कसो ना आनी धरलो जाल्यार ताणें कोणाक तो फोटो धाडला ते कशें भायर आयले ना. हे खूब प्रश्न आहा याची उत्तरां फक्त गोंयचे पुलिसेक खबर आहा. हें भायर येना ते म्हणसर गोंयची जनता आज जी भितर तांचे भितर खळबळ जी जाल्या, जी रेस्टिव जाल्या ती जावपाक तांकां पूर्ण कारण आहा. आनी हें कारण म्हणटा तें पुलीस हशप करूंक सोदता. हें एक जनरल जें फिलींग जालां हें म्हाका दिसता सगळे गोंय राज्यान स्प्रेड जाल्लें आहा. आनी ताजे खातीर जर कांय एक्शन कॉन्क्रीट जायना जाल्यार ही संघटना गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा इज जस्टीस फॉर गोवा हे जे कितें स्टेप घेतले तांचे बरोबर आमी आसता. आनी एक क्वेश्चन सर, एसपीन हालीं सांगला की जे कोणी अटॅकर्स आसा ते सगळे हिस्ट्री शीटर म्हणून. हेजे पयलीं तेंचे रामाचेर अटॅक केले. हिस्ट्री शीटर आहा, लास्ट टायम रामाचेर अटॅक केले इमिडिएटली नेक्स्ट डे तांकां बेल मेळटा. इतले इजी कशें आमचे लॉ इतले वीक आहा? ना, हें अशें जालां की जेन्ना क्रिमिनलायझेशन ऑफ पॉलिटिक्स म्हणटा तें इन्स्टिट्युशनलायज जाता म्हळ्यार ताका वयल्यान सपोर्ट आसता तेन्ना तो मनीस पुलीस खरें अरेस्ट ताका करना, तो जमा जाता. हें हांव म्हणना, हें बीजेपीचो एक आमदार म्हणटा की हांकां कोणें अरेस्ट करूंक ना म्हणून, हांकां सरेंडर केल्या. जेन्ना रुलींग पार्टीचो आमदार हें अशें उलोवंक लागता तेन्ना हांव बीजेपीचे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून हांव बीजेपीच्या अध्यक्षाक विचारता की बाबा हें कितें आनी तुमी उलयता जाल्यार डिसिप्लिनाच्यो खबऱ्यो. हें डिसिप्लीन कितें जालें? तुजोच आमदार सांगता की ह्या लोकांक पुलिसेन आनी अरेस्ट करूंक ना, पुलिसेन तांकां सरेंडर केल्या, जमा केल्या म्हणून. म्हळ्यार ते तुमचेच सगळे परिवार लोकांक मारतात ते. आनी चड करून बारीक समाजाचे जो मूळ गोंयकारचो एक एक्टिविस्ट आहा जो फुडाकार घेता सत्या खातीर झगडपाक ताका तुमी खोटांनी मारतात आनी ताजेर प्राणघातक हल्लो जाता. हेंच तुमचें रामराज्य काय? हें उत्तर म्हाका दिसता बीजेपीच्या प्रदेशाध्यक्षान दिवंक जाय. कित्याक हे तुमच्याच परिवारांतले लोक तांकां धडयतात आनी हें सिरियस. कित्याक हें हांव म्हणना, हें तुजोच आमदार म्हणटा. चाल
यापुढे